मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता तेन्ना आमी प्राचिताचो काळ सुरू करता. प्राचिताचो काळ जेन्ना आसता देवाच्या काकुतीचो आनी कृपेचो काळ पयसभा हो प्राचीत काळ आमकां दिता. आमी आत्मीय जिवीत आमी परिशीलन करच्याक आमचो संबंद देवा लागीं कसो आसा, एकामेका लागीं कसो आसा, आमच्या वैयक्तीक जिवीत आमी कशें जिवन आसा तें आमी परिशीलन करून कितें वायट आसा तें आमी पयस करचें, कितें बरें आसा सांबाळचें आनी आमचो जिवीत चड आनी चड बरें करूंक हो प्राचीत काळ आमकां पयसभा दिता. ह्या प्राचीत काळांत आमचे चुकी आमी वळखून घेवन त्या चुकी खातीर आमी पश्चाताप पावचें, कितें वायट आसा तें पयस करचें आनी देवाची कृपा जोडून घेवन आमी जिवीत चड बरें करून जियोवचें हो जेन्ना आसा उद्देश प्राचीत काळाचो. त्या देखून जोयेल प्रवादी आयच्या पयल्या वचपांत आमकां सांगता तुमची वस्त्रां आनी तुमचें काळजां पिंजात. कित्याक काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच आमच्या उतरां कडल्यान आमी भायर काडटा. त्या देखून आमच्या काळजा मनांत कितें बरोवन आसा तें आमी मात जाणा, देव मात्र जाणा. त्या देखून आमच्या काळजा मनांत राग द्वेश बरोवन आसल्यार आमचें जिवीत खोटेपणाचें जाता. त्या देखून आमच्या जिवितांत राग द्वेश आनी खोटेपण आसल्यार आमी भायर उडोवंक जाय. आमच्या काळजांत आनी मनांत बरेचशे गूण आमच्या जिवीत आमी आसा करूंक जाय. त्या दळ आमचें जिवीत बरें जाता. तशेंच रेस्पर देव इतले दीस तुमी पयस आसल्यात आतां आपणें म्हणजे तें फाटीं या म्हणून मोवाळ उतरांनी आमकां तशेंच हें फाटीं आपोवन आसा म्हणून जोयेल प्रवादी आमकां सांगून आसा. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांपोल आमकां सांगून आसा प्राचीत काळ जेन्ना आसा ऐन काळ देवा लागीं आनी मनशा लागीं राज्य जावच्याक. त्या देखून ह्या 40 दिसां भितर कोणा लागीं आमचो संबंद बरो ना जाल्यार आमी एकामेका बसून घेवन आमचो संबंद आमी एकामेका लागीं बरो करून घेवंक जाय. पाताक आदान आमी देवातान पयस गेल्यार आमच्या चुकी आमी वळखून घेवन देवा लागीं बोक्षणाय मागून देवा लागीं आमचो संबंद बरो करूंक घेवंक जाय म्हणून सांपावलो ह्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां हो उलो दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू 3 भक्तीच्यो करण्यो आमकां दाखोवन आसा. मागणें, दान धर्म आनी उपास हे 3 भक्तीच्यो करण्यो आमी करून आमचो संबंद देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आनी आमचें तें आमी बरो करून घेवंक जाय. मागणें जेन्ना आसा एकच वाट आमकां देवा लागीं बरो संबंद जोडच्याक दान धर्म करून आमी एकामेकाची काळजी करून आमचो संबंद आनी हुस्को एकामेकाक आमी दाखोवन आमचो संबंद एकामेका लागीं आमी बरो करून घेवंक जाय. तशेंच उपास आमी केल्या वरवीं आमच्या जिवितांत कितें वायट आसा तें आमी पयस करूंक जाता. आमच्या जिवितांत शिस्त आसा करूंक जाता आनी आमच्या जिवितांत बरेचशे गूण आमी वाडोवन घेवंक जाता. अशें मागणें, दान धर्म आनी उपास करून हो प्राचिताचो काळ आमी कृपेचो काळ जावन आमी स्विकार करूंक जाय आनी करून घेवंक जाय म्हणून आज जेजू वांजेलांत आमकां हो संदेश दिवन आसा.